पणजे फोंतेनेस ही जागा आख्खे गोंयच्या लोकांकूच न्ही तर आख्खे देशभराच्या लोकांक खबर आसा. देशभराचे सगळे जे ट्युरिस्ट येता हांगसर ते चडशे ह्याच जाग्यार येताच आनी मेन म्हणल्यार हांगसर येता लोक सगळे फोटो काडपाक, फोटो काडपाक येता, व्हिडियो काडपाक येता, थोडे लोक रिल्स करपाक येता. तशेंच खूब प्रोफेशनल फोटोग्राफर्स तशेंच व्हिडियोग्राफर्स हांगसर येवन रिल्स करतात, हांगसर येवन शुटींग करतात. तशेंच खूब जे फिल्म इंडस्ट्री आसा तेंचे लोक हांगसर फिल्माचे लोक हांगसर येवन शूट करतात. पूण सद्या सीसीपीन एक डिसिजन घेतलें आसा तें म्हणल्यार जे कमर्शियल शूट आसा like wedding photography or baby photography, मागीर जे व्हिडियोग्राफी आसता प्रोफेशनल, तशें ड्रोन शूट्स ते हांगसर बॅन करपाचे. आनी तेजें रिजन आसा तें म्हणल्यार की जे हांगसर लोक आसा तेंच्यांनी सीसीपीक सांगलेलें, तशेंच हांगसर जी तशेंच सीसीपीचे कावन्सिलर आसा हांगसरली तेंच्यांनी सीसीपी मिटिंगेक रेजोल्युशन हाडलें की लोक जे येवन सकाळी हांगा शूट करता तेणेन खूब हांगसर लोकल्साक त्रास जाता म्हणून. सो सीसीपीन एक डिसिजन पास केला की हांगसर जे प्रोफेशनल फोटोग्राफी आसतली, तशीच जे प्रोफेशनल व्हिडियोग्राफर आसतले, मागीर जे कमर्शियल शूट आसतले तांकां अलाव करपाना. जे कोण नॉर्मल जे ट्युरिस्ट येता ते मोबायल फोटो मोबायलाचे फोटो काडटा तांकां अलाव आसा सद्या खातीर तरी. तेंचे डिसिजन फुडें घेतले. प्रुडंटा खातीर साहील मांद्रेकार वांगडा शिरीष कुंकळकार. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.